एडवोकेट रोशन चंद्रकांत सोडनकर शिवलीम कॉन्स्टिट्यूंस यूथ प्रेजिडेंट. आज आम्ही हंगा ये वॉशेलच्या गावान येले आसा, झरीकडे आसा, चर्चीकडे आसा. आज आम्ही हे रस्त्याचेर जे पावसान जी झाडां वाडलेली आसा तेचे कटिंग करता. तेजे स्टार्ट केले हंगा पर आनी फुडें सुद्दां वयतले. आनी हे हरशी सरकाराचे मात सरकार खंय तरी फाटी पडटा म्हणून आयज आमकां भुरग्यांक तरणाट्यांक फुडें फेरचें पडटा हें काम करपाक. आमचे लेट मनोहर पर्रीकर आसले, आदले सी एम, तेन्ना जेन्ना ते आसले तेन्ना तेणें म्हटलेले की आपूण रस्ते सायडीचे सगळो कचरो किंवां झाडां बीन हल्ली सगळीं साफ करतले म्हणून त्या खातीर तेणें टेंडरूय दिल्ले त्या टायमाचेर. पण आतां तेजें कितें जालां, तो ह्या संवसारान ना, पण तेजी पार्टी बी जे पी म्हणटा ती आतां सत्तेर आहा. एक्चुली तेंच्यांनी इन्क्वायरी करूंक जाय बाबा तेजें कितें जालें, कित्याक आतां हीं सगळीं झाडां अशीं वाडलेलीं आहा ती कित्याक कटींग जायना, हें तेंचें. हें खंय तरी सरकार फाटी पडटा त्या खातीर हें आमकां आयज फुडें सरचें पडटा, काँग्रेसीक फुडें सरचें पडटा. तशेंच यूथ काँग्रेस म्हणटा पळय हें सदांच फुडें आसा. खंयच्याय टायमार जावं केन्नाय जावं यूथ काँग्रेस सदां खंय अन्याय जालो जाल्यार फुडें सरता. खंयचो कितें प्रोटेस्ट करूंक जाल्यार यूथ सदांच फुडें सरता. फाटले दिसांनी तुमी पळयले आसतले प्रोटेस्ट केले तेन्ना आमचेर लाठीचार्ज केले हेंच्यांनी. असले हे हुकूमशाहीचे सरकार म्हणजे कितें स्वताक कितें प्रोटेस्ट सुद्दां करूंक जाल्यार करपाक दिना, भुरग्यांक मारता. आयज पळोवंक गेले जेन्ना हे फाटी पॅन्डमीक जाल्लें तेन्ना सरकार नासलेत. आतां जें सरकार आसा तें सगळ्यांच्या घरा घरा दारा दारांनी भोंवता. पण हांव एकूच सांगूंक सोदतां, जेन्ना हें पॅन्डमीक जाल्लें सेकेंड वेव येयल्लें तेन्ना तुमी खंय आसले, तेन्ना तुमचो पत्तोच नासलो, तुमी घरा कडेन खंय आसतले कांय ना. तेन्ना हांगा लोक कशे मेल्ले आसा आनी हे मेल्ले आसा हे मिसमॅनेजमेंटा खातीर मेल्ले आसा. कित्याक ऑक्सिजन ना आनी कितें ना त्या टायमाचेर आमी यूथ काँग्रेस, आमी आमचे यूथ प्रेजिडेंट एडवोकेट वरद माजोळकरचे लिडरशिपाचे अंडर सगळ्यांक आमी ऑक्सिजना पावयला पावयला हे केला. तेन्ना आमी पळोवंक ना ऑक्सिजन दिताना हो बीजेपीचो पार्टी हो काँग्रेसचो पार्टी सगळ्यांक ऑन ह्युमिनिटी ग्रावंड म्हणटा तेंकां वाटोवपाक तेंचे जीव वाटोवपाक आमी तडफडले केला. आमी जिवाक भियेनासतना अशें केल्लें आसा. सायडीक आमचे कोविडचे पेशंट आसा आनी सायडीक वॉशेल झरी कडेन म्हणटा थंयसर हांगा येयल्ले. सो काल आमी एक बेश्टे हांगा पळोवपाक येयले पळय हांगा रस्त्यार आख्खी झाडां वाडलेलीं आसा. रस्तो ऑलमोस्ट ब्लॉक जाल्लो, एक गाडी सुटपाची कॅपेसिटी आशिल्ली. सो आतां तुमी बारीकशें पळोवंक शकता रस्तो केदो आसा की दोन गाडयो बिंदास सुटूंक शकता, कोणाक रावपाची गरज ना. हांगा एक गाडी सुटपाची कॅपेसिटी नाशिल्ली. सो तेच मोटीव आमी फुडें घेवन आमी आयज दोन मशिनां हाडून आमी हें फूल कटींग केलां. हांगासून आतां आमी डायरेक्ट वयता वशाला, वशाला झरी कडसून वशाला वयता. हांगा ऑलमोस्ट गुरबुलावडा पावता थंयसर. सो हे बारीक बारीक जीं कामां आसता पळय हीं एक्चुली पंचायतीन एकदम नोंद घेवंक जाय. म्हाका खबर आसा पंचायतीन हें पयलीं केल्लेलें हें काम, पण पावसाक लागून परत वाडटा. सो हेका चड कांय लागना एक्चुली, बारीक काम करपाक चड हें उकलून घालपाक हे गोश्ट ना. सो एक बारीकशें कोणीय कोणाक सांगलें तें कोणीय कट करून दिता. सो आयज आमकां अशें दिल्लें की आमी एक करून दिलें. सो इतलीच मागणी आहा पंचायती कडेन की असलो कितें खंयसर आसा. हांव सांगता अशेल पंचायतीनूच आमची अशी झाडां जी आसा ती जायत्या जाग्यांचेर अशीच झाडां आसा. ती ते हांव कितें म्हणटा तो मस्तो रस्तो रिक्लीन करचो आनी लोकांक एक बरो साफ आनी सुंदर रस्तो गाडयो चलोवपाक दिवचो. खड्डे पडल्या रस्त्यांक ते सोडूनच घाल. प्रमोद सावंतान कितें सांगलेलें आमकां तें खबर आसा. जुमलाबाजी तो आमकां खबर आसा. फोटींग मनीस आसा जो सी एम गोंयचो आहा पळय तो एक नंबरचो फोटींग. एक तारखेर तेणी सांगलेले रस्ते सारके क्लीन जाताले, आजून ते वणके पडले तेतून डांबर हाडून घातलो बेश्टो आनी देखून थेयला तेका फाल्यां उखालतलो डांबर. ते सोडून आमी जावंक शकता पंचायती कडेन जे आनी कोणा कडेन जाता ते करपाचे. हे मातशी इतलीच मागणी आहा, हे करता लोकांक बरो रस्तो दिवचो. इतलेच देव बरें करूंक जाता. बशीस क्लिनींग केला पण ह्यान एक दोन वीक पयलीं आमी फेर्नांडीस वाड्यारूय गेल्ले. फेर्नांडीस ह्या भुरग्यान मशीन चलोवन पैगंबर नदाफान मशीन चलोवन अक्षय काम
आणि रोशन रोशन चोडणकर यांच्यानी तिघांनी चौघांनी थंयसर अख्खे क्लीन केलेलं आहे थंयसर रस्त्यार. आणि आता पुढे पुढे आम्ही जे जे असे कोण पंचायत जे इनिशिएटिव्ह घेना त्या जाग्यार करपाची इनिशिएटिव्ह घेना त्या त्या जाग्यार आम्ही कसली कसली कामं असू ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आम्ही घेऊन आम्ही पुढे वचून काम करतले. इतलंच सांगून तुमकां देव बरं. मी आता जनरल सेक्रेटरी शिवलचा म्हाका हे की दिसलं की कोण हे युनिव्हर्सिटी घेना हे करपाचे हेच्यान खूप दीस म्हणजे माझे प्लॅनिंग आसले हे करून म्हणजे लोकांचे लागून सेफ्टी करपाक कित्याक सांग फॉर एक्झाम्पल आम्ही आता हे झाडां वाडली आमच्या हेवटेच्यान व्हडली जाल्यार आमकां हेवटेच्यान कोण जनावर येता कोण येता फुडल्या जप करून दिसना त्या लागून हांवें हे करून म्हणजे हे मातशें केल्लें लोकांक बरें दिसता कित्याक तरी आमी कितें तरी करूंक शकता आमी अशें म्हाका बरें दिसलें म्हणून हांवें फुडें केलें आनी हें फुडें म्हाका कोणाक म्हणजे अशें कितें करपाचें आसलें हांव फुडें आसतलो. केल्ले पंचायतीन रे चवथी कडेन वाडटा तुमी पंचायतीन केल्ले ना न्हू Yeah.